मोगाच्यानं कांय वर्सां फाटीं म्हजी मांय जिवी आसतना हांवें एक कांतार म्हटलेलें, आतां म्हजी मांय देवाच्या गोपांत आसा, देखून तिच्या उगडासाक हें कांतार हांव तिका भेटयतां, आनी तशेंच तुमचेय मांयक भेटयतां। तूं आयकात हें म्हजें कांतार कोश्ट मांयचें। थोडीच खबर तुमकां सांगता मोच्या खोऱ्या जिविताची, चोग जाण भाव आमी तशीच एकटीच निमणी भयण आमची। मांय पांय गोरी देखून आमचो घराचेर पडली सावळी दुखाची, पूण सदांच बोरी देखशी कोई माय आमची। आय मोचो काम कोत्तालो थोडेंच ताका आसलें पगार, पांयचे दुडू पावोन आसले दिसयेई मारेकार। पांयची जायती फामील आसली गोरी मुडोन दिनासली आदार, मांय लोकाचें काम करून चलोई आमचें घरदार। मांय लोकाचें काम कोताली पूण केदनांच पयशे घेनासली, आमच्या पोटाची भूक मारूंक ती तांदूळ घेताली। दिसाचे आमी शीत जेवून ताची सोगली पेज जेवताली, कोणे विचारल्यार शीत जेवल्यात म्हूण फूट मारताली। क्रिसमस न्यू इयर येताले आमचे लागीं नासलें सोंग, पोरणें घालून मिसाक वेताले भुरगे लागो आसोंग। मांय आमची सोज मायताली पुता धीर घेयात सोसूं, बोरे मोनीस जावून दाखोयात लोकांक दिसों। आयज कोंकणी तियात्राचो डायरेक्टर म्हूण परजोळटा हांव, तियात्र घेवन भोंवतां गोंया मुंबय तशेंच गालपाचे गांव। देवान म्हाका इतलें दिलां तरूय केदनाच करिना पोजिसांव, काल तिकायेन जाप दितां घेवन बाबा बाये नांव। भाव आमी काजार जाल्यात पूण आजून भाव कोण सोडूंक ना, बायलो पासून आमच्यो कितें सांगत तांचे आयकोना। आमचेर उपकार कोत्तेल्यांचेर केदनाच बेमान जावचे ना, मायन बोरी दीख दिल्या ती केदनाच विसरचे ना। मायन बोरी दीख दिल्या ती केदनाच
विसरचे ना।